पाथोक मोचे केरे देवाक सोडून गेलो बाबा दुस्मान सालो तुमकां ओकमान केलो काळसाक दोपको दिलो बोगसून वेंगेन गेयात. मगळ भाव भयणीनो, आयज आमी मागणे करता विसेंते सांताना रिबेलो हाच्या आत्म्या पासत तेच परी हायसन रेगो हाच्या आत्म्या पासत तेच परी मेरी राजन शेट्टी हिच्या आत्म्या पासत हो जावन आसा म्हयन्याचो उगडास. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी म्हणट घेवचे खातीर आमची भक्तां ओळखून घेवया. काळजांतान दूख दवरतल्यांक बोगसोने दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, तूं बातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सोड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, ह्या प्राचीत काळार दोनवण करून आमचे पातकी सोयीम आमी दोमायता. तुका ओथरेकून आमची काळजां तुज्या मोगान ओदीक ओदीक पेटोवन दी. ह्या आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आयसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचो. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, जशें पावस आनी बरफ मळबाकावन पडटात आनी बेश्टी परतून सोडनात, बोगोर वोंप्याक बी आनी जेवतल्याक जेवण दिवपाक जमीन शिंपतात आनी सुफळ करतात आनी किदलायतात, तशें म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी परतून येना. बोगोर म्हजी खोशी पाळटा आनी हांवें करूंक फरमायलां तें शार्ती पावयता. देवाचें उतर हें साबाब आपल्या भक्तांक सर्वेस्पर सगळ्या तळमळांतले निवारता आनी एक फावट आपल्या भक्तांक सर्वेस्पर सगळ्या तळमळांतले निवारता. म्हजे सांगाती सर्वेस्पराची किर्ती गाजोयात. एका ताळ्यान सगळीं ताचें नांव वाखणुया. सर्वेस्पराक हांव आशेन सोदतां, तो म्हाका जाप दिता आनी सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. साबाब आपल्या भक्तांक सर्वेस्पर सगळ्या तळमळांतले निवारता. ताचेर दोळे लावन रावात. तुमी संतोशान बुरगोट्टेल्यात. तकली पोंदाक घालूंक तुमकां कदींच पडचें ना. दुर्दिन्या व्हडदिलान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली आनी सगळ्या आकांतांतलो ताका निवारलो. साबाब आपल्या भक्तांक सर्वेस्पर सगळ्या तळमळांतले निवारता. पुंड्याच वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतले भायर सरतात त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. माथेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान.
एकदां जेजून म्हळें, तुमी प्रार्थना करतात तेन्ना विदेशां परी उतरांचो बोडबोड करूं नाकात. उतरांची चड बोडबोडणी करून आपले मागणें आयकूंक येतोलें अशें तांकां दिसता. तुमी तांचे सारकीं जावं नाकात, कारण तुमकां कितें गरज तें तुमी मागचे आदींच तुमचो बाप जाणा. देखून तुमी अशें प्रार्थना करचें: आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळडेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. खरेंच तुमी दुसऱ्यांच्यो चुकी बक्षिशात जाल्यार तुमचो सुर्गेचो बापूय तुमच्यो चुकी बक्षितलो, पूण तुमी दुसऱ्यांच्यो चुकी बक्षिना जाशात जाल्यार तुमचोय सुर्गेचो बापूय तुमच्यो चुकी बक्षिचो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आख्खी रोचना देवाची खोशी पाळटा हें आमी पळयता. देवाक जाय तें आख्खी रोचना आख्खो संवसार करता, पूण एकूच आसा मनीस. मनशान देवाक वय म्हणूंक जाता आनी नाय म्हणूंक जाता. त्या पासत आमी नियाळुया, आमी देवाची खोशी पाळटा, देवाक सदांच वय म्हणटा. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू मागण्या विशीं आमकां सांगता. पयले सुवातेर उतरांचो बोडबोड करी नाकात. वय आसात थोडी जाण उतरांचो बोडबोड करतात, व्हडल्यान मागणें करतात, कांतार कोत्तात. तांचें मन एके वाटेन आसा, तांची उतरां दुसरे वाटेन बोडबोड करतात, उतरांचो बोडबोड. जेजू आमकां सांगता, देव जाणो आमच्यो गरजो, आनी त्या पासत आमकां मागणें शिकयता. पयले सुवातेर देवाक वाखाणणी करूंक जाय. दुसरें, देवाची खोशी करूंक जाय. तिसरें, येरान भोगसूंक तयार आसूंक जाय. मोगाळ भाव भयणीनो, हें सगळें करूंक आयज आमी देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सुर्गीच्या रोचणारा, उदारपणान उडो भेटयता. प्रितुमीन दिला मनशा वावरान केला, तो सातोलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय सोय, सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रोचणारा, उदारपणान दाखसोरो भेटयता. दाखवारेन दिला मनशा वावरान केला, तो सातोलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांक देवाक सोय सोय, सासना सासनांक देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपत वेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात.
हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावा सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा सर्व वस्तूंच्या रोचणारा तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिल्लीं देणी आमी तुका परतून भेटयता. ती तूं मोयपासान मानून घे. तांचे वरवीं ह्या जिवितान आमकां मेळटा तो आदार तुज्या दयाळपणान सासणाच्या जिविताक आमकां उपकार असो कोर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर्वोत वेदारा आनी सासणाच्या देवा सतकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदोनीचो आनी आमच्या फायद्याचो नव्या मोनान आनी नितोळ कालसान पास्कांचो गूढ संतोसान समोर मुंग तयार जावच्याक तूं आमकां वर्सा वर्सा ओकाळ दिताय. तुजी आमच्या बापाची मोगान भक्ती करूंक आनी आमच्या पेल्याची ओगले उमेदीन चाकरी करूंक तूं आमचे भितर नवें मन रोचताय. जेजूच्या जिविताची वर्ती घडटिता आमी समरमतांव. तांचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां. तांचेच वरवीं आमचे भितर तुज्या पुताचो रूपकार तूं उदीक उदीक संपूर्ण कोत्ताय. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी स्वर्गीच्या सर्व दलबरा सांगाती तुजी स्तुती आमी निरंतरी गायताव. Povit, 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 dolbaranco सर्वेस्पोर तूं. Sorgani संसार बरला तुझ्या वैभवान उंचर्गी तुका सोय सोय उंचर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका सोय. सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका सोय. उंचर्गी तुका सोय सोय. उंचर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इनेणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरून सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वाडवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Bawartaco good porgotuja, Jesu melo, Jesu জীবন সারা, Jesu namianie toro. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवडीची काल्स तुका समर्पिता.
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागीवंत बापा ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय सर्वेस्परा तुजी चाकरां Vicente Santana Ribello, Haisin Rego, Mary Rajan Shetty. हांकां ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेली जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर ती मेलीन तशीच ताचे बराबर ती पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें बोर सोलीत मुखामोल पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत सुसे तिच्या पती सांगाता भाग्यवंत पॉलिकार्प भाग्यवंत दोंदुतां आनी काली तुका मनवले आनी त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वाडोली तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोरबोंडाराची याज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोन दीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशें उतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकातांतली वाटाय कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावडताचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेतांव ती आमचे सोटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोक मागतां सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार म्हज्या काळजान ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका विंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदीच
निर्मी नाका. सोमया जेजू, ये तूं ये, मोच्या काळजांत रावोंक ये. सर्गीच्या राजान केलें जेवण व्हडलें फेस्ताचें, राजकुराच्या लग्नाचें, राजकुराच्या लग्नाचें. सर्गीच्या राजान केलें जेवण व्हडलें फेस्ताचें, राजकुराच्या लग्नाचें, राजकुराच्या लग्नाचें. अंगवस्त्रां घालून नवी, राजाच्या जेवणांक सोगलीं, बसूया दादोसपणी, बसूया दादोसपणी. अंगवस्त्रां घालून नवी, राजाच्या जेवणांक सोगलीं, बसूया दादोसपणी, बसूया दादोसपणी. सत्पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगली रुचणीक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयनायत. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तांव. हे पिडेंत आसलेलीं बरी सांग आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तांव. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात, तांकां ओत्मीक घोटाय फावो जावंक आमी मागतांव. हें प्रार्थन आमी कोत्तांव क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. प्रार्थुया. देवा, काकुतकारा बापा, ह्या देवीक गुटा वरवीं आमच्यो संवसारी ओडण्यो दोमावूंक आनी सर्गेच्या वस्तूंचो मोग करूंक आमकां आदार दी. ह्या आमी मागतांव जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सत्पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. बापाच्या एकल्याच पुता, सर्गीच्या बोली श्रासा, स्वर्गांतल्यान देवून आयलाय, संवसारान माटो घालाय. नमस्कार तुका करतांव, मोगांचो तुका दितांव. नमस्कार तुका करतांव, मोगांचो तुका दितांव. मोगाळ भाव भयणीनो, भाग्यवन पॉलिकार्पाची खुशाल बरी परब हांव तुमकां आवडयतां. तेव्हा आमकां बरी सांज आनी बरी रातीव आनी आमचे भरपूर बेसांव होतो. आमेन.